भाग्यवान कुर्साचे करुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्देश झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. कीर्तनांत अविस्वर 118 ओळी 7 साम 118 वर्स 7 कीर्तनकार आमकां म्हणटागी व आपुरबायन सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा. तो म्हजो आदार. म्हज्या दुस्मानाचेर हांव जैत व्हरतलो. परतो म्हणटा सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा. ह्या दिसा देव आमच्या पक्षाक आसा. जर देव म्हज्या पक्षाक आसा तर कोणाक हांवें भियात जाय, कित्याक हांवें भियोंक जाय. साम पावल म्हणटा हांगा कीर्तनकार म्हणटा की आमकां आपुरबायन सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा. तो म्हजो आदार. साम 121 वर्स 2 म्हणटा की हर एक दिसा देवातावन आमकां आदार येता. हर एक दिसा देव आमचो आदार जावन रावून आसा. देवा शिवाय आमच्यान कांयच करूंक जायना. आज ते स्वास आमी वारें घेता देवाची महिमा. म्हज्या मोगाचें जे कितें एसोंचा खाता हांव जे पियेता वॉट एवर दिला सगळें देवान दिला. त्या खातीर म्हणटा की सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा. तो म्हजो आदार. म्हज्या दुस्मानाचेर हांव जैत व्हरतलो. आज जैत व्हरूंक देव तुज्या पक्षाक आसा, तुज्या सांगात आसा आनी सगळे येवच्या आज तेंते समाचेर आनी प्रत्येक तरा वायट सक्तेचेर जैत व्हरूंक देव तुका आज उबें करतलो. त्या खातीर ह्या सकाळीच्या वेळार त्या देवाक आज आमी अर्घ दिवया. एक घडी आमचे थोडे थांबया. अर्घ दिवया. बापा ह्या सकाळीच्या तुका आमी अर्घ दिता. कित्याक हो दीस तुवें आमकां फावो केलाय, आमकां राखलाय, आमकां सांबाळलाय. परतून उजवाड पळोवंक तुवें आमकां योग्य केलाय. बापा त्या तुज्या अगणीत मोगा खातीर, त्या तुज्या विस्वासी मोगा खातीर आमी काळजांतावन तुका अर्घ दिता, वाकणटा, दिनवासता आनी स्तुती करता. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें आशिर्वादाचो, बेसांवाचो, कृपेचो आनी माये मोगाचो पवित्र आत्म्यान भरलो दीस तो जेजू क्रिस्त आम्हा सर्वांक आमकां फावो करून दी. पळया निर्गमनांत अविस्वर 20 ओळी 1 आनी 2 वाच्या
Exodus chapter 20 verse 1 and 2 एगडी वाचे आमी. देव ही उतरां उलयलो आनी म्हणालो, देव ही उतरां उलयलो आनी म्हणालो, हांव सर्वेस्पर तुजो देव, हांव सर्वेस्पर तुजो देव, तुका इजिप्तांतलो गुलामपणाच्या घरांतलो भायर काडलेलो तो, भायर काडलेलो तो देव जावन आसा. हांवें तुका इजिप्ताच्या गुलामपणांतून भायर काडलेलो तो देव हांव जावन आसा. वळी 3 वाचया. मुझे शिवाय दुसरे देव तुका आसचे न्ही. आज एकलोच हांव तुजो देव जावन आसा. हांगा पळया वळी निर्गमनांत 22 वळी 6 एगडी वाचया. Exodus chapter 20 verse 6 एगडी वाचया आमी. पूण म्हजो मोग करतल्यांक, पूण म्हजो मोग करतल्यांक आनी म्हजे उपादेश आनी पाळटल्यांक, म्हजे उपादेश पाळटल्यांक तांच्या 1000 पिळग्यां तांच्या पर्यंत 1000 पिळगे पर्यंत म्हजो विश्वासी मोग म्हजो दाखयतलो, विस्वासी मोग दाखयतलो. दाखयत आसतालो. त्या खातीर देव विस्वासी फर्स्ट. सेकंड पळया म्हणटा 1000 पिळगे पर्यंत देव आशिर्वादीत करतलो आनी 1000 पिळगे पर्यंत बेसांवांनी भरतलो. आमचो देव जावन आसा. जायते फावटी आमी म्हणटा आमकां कोणें कितें केलां आनी कितें आसा आनी कितें जायते चिंता हांगा म्हणटा की हांगा उतार पळय परतून वाचया आमी. verse 20 verse 6. पूण म्हजो मोग करतल्यांक, पूण म्हजो मोग करतल्यांक आनी म्हजे उपादेश पाळटल्यांक, आनी म्हजी उपादेश पाळटल्यांक तांच्या 1000 पिळग्यां पर्यंत, तांच्या 1000 पिळगे पर्यंत म्हजो विश्वासी मोग दाखयतलो. पळया देवाचो मोग पळया. 1000 पिळगी आमकां कळीत ना आमी खंयच्या पिळग्याचेर आसा म्हणून, आनी मुखली कितली पिळगी आसा आमकां कळीत ना. 1000 पिळगे पर्यंत म्हणल्यार अनकंडिशनल लेख मीत मेर नातलो देवाचो विस्वासी मोग. तसल्या मोगा मुखार म्हज्या मोगाचेर आमी कोण कितें खंय रात आनी दीस देव मोग तो काकूदर म्हज्या मोग तो विस्वासी ताच्या मोगाक अंत ना. आज म्हज्या मोगाचेर एक ल्हानशा काल्पनीक काणयेक आमी ध्यान दिवन आमचो दीस पाड करून घेता आसा गी. हे पळय थोड्या फावटी एका निजा देव मान दिवच्या बदलाक एक कावळ्याक, एक पेट्याक, एक माजराक, एक काल्पनीक काणयो ही सगळी रचनार व्हरतो. आज म्हज्या मोगाचेर कोणीय कितें म्हणटा दीस आमास पुनवो आनी कितें सगळे दीस देवान रचले. थोड्या फावटी दनपराचे भायर वचूंक नजो आनी कितें करूंक नजो. वारे लागता कितें रेंव उडयतात आनी कितें काल्पनीक काणयो. आज रचनार रोमन्स चॅप्टर 1 verse 25 म्हणटा की रचनारा बदले रचनेक आराधन करिनाकात. रचनार आमचो देव हर एक दीस आमकां पोसता, आमकां राखता, आमकां सांबाळटा. हर एक दिसा ताचो बळवंत हात आमचे तेणें दवरलेलो आसा. ताच्या बळवंत हाता खाला आमी जियेते आसा. हांगा म्हणटा 1000 पिळगे पर्यंत ताचो विस्वासी मोग तो आमकां दाखोवन आसा. जॉन 3:16 त्या खातीर आपल्या पुत्र जेजू क्रिस्तांक सगळ्या मनशाकुळा खातीर ताणें समर्पण दिलें. सगळ्यांनी जेजू क्रिस्ता द्वारे बाचावी सुटका सडवण जोडून घेवची म्हणून. आज हर एकल्यानी जेजू क्रिस्ता द्वारे सुटका जावन आमी गुलाम न्हय. काल्पनीक काणी आमच्या मोतीन तर दवन म्हज्या मोगाचेर लास्ट कोणी एक म्हणटाली म्हाका, ब्रदर दनपारचे 3 वरां मम्मीन वचून वचो म्हणलें. हांव गेली मॅन कठीण वत सांजेर येता आसतना सगळीं धाडकां सगळें आंग फोपसून गेला. कितें म्हण कळना. मागीर कळलें की देवसरान रेंव उडयली. देवसर रेंव मात्र उडोवंक मेळ्ळी की चिंतलें एक फावटी आमी जाल्यार तशें कांयच ना. कंटिन्यू मागूंक सुरू कर पळय देवाच्या उतरांत सकत आसा. आनी ते म्हणूंक लागले की 2 दीस हॉस्पिटलांत वचून आयली. हॉस्पिटलाचें ट्रिटमेंट तें सारकें जायना. आतां कोणें जाल्यार दिश्ट काडूंक. आमी जाल्यार ना. एकच देवाच्या उतरांत सकत आसा. कंटिन्यू वाच साम 91 एक 3 फावटी बरें करून वाच पळय. सगळीं दाडकां तुज्या कुडींतल्यान नापयस जाता. चिंती नाका ह्या विशयान पुरा. कित्याक म्हणल्यार तुका रचल्या देवान, तुका सांबाळच्या देवान तुजें नांव ताच्या तळटाचें ताणें कांतयल्लें आसा. तो तुजो मोग करता.
त्या खातीर ह्या काणयेचेर पातये नाका. म्हज्या मोगाचे न्हू त्या झिमिगान तेणें हे 5 पटी 91 साम्स वाचले बरो एकन. ते म्हणटागीर राती न्हिदले सकाळीं उठताना दड कांय ना कांय ना कांय ना. वय म्हज्या मोगाचे जायते पटी काल्पनीक काणयो हांगा म्हणटागीर हांव एकलोच देव, हांव एकलोच देव. आज म्हाका आराधन करा. पळया परतून द्वितीय नियमांत 7 वळी 9 पळय डिट्रोनॉमी चॅप्टर 7 वर्स 9 एकडी वाचचे आमी. तर सर्वेस परतुचो देव, तो सर्वेस परतुचो देव, खरोच देव म्हणून वळखून तो घे. सर्वेस परतुचो देव, खरोच देव म्हणून तूं वळखून घे. आज त्या देवाच्या सांगात तूं जिये, पातकां पाठ कर. पाताक म्हणलो देवसार हर एक दीस तुका सकयल घालून चिंता आसा. हर एक सत्य देवाक मान दिवन त्या देवा सांगात जियोच्या बदलाक कितले फुडें वर्साच्या रागा सांगात जियेते आसा आमी. म्हज्या मग देवाचें उतर आमी हर एक दीस सकाळीं आयकत 10 मिनटां जाल्यार म्हज्या मोगाचे न्हू सदां वसा आनी येवकरिस्तांतले जिजले उलोवंक सुरू करा. हांगा कितें वाचलां पूर्ण रितीन येवकरिस्ता थंय तुमकां त्या सुमयाची सकत अनुभव करूंक आनी एक अवकाश जावन आसा. कितल्याय पुटी म्हज्या मोगाचे न्हू आमी येवकरिस्तां पयस वयता. येवकरिस्तां बळवंत जावन रावा. आज आमच्या आत्म्याक खाण जावन आसा. तो आत्मीक खाण देवाची उतार आनी तस मास जावन आसा उंडो. तेच वायन जावन रगत म्हज्या मोगाचे न्हू आमचे आत्मीक खाण जावन आसा. आज आमचो आत्मो घट करून घेया. आज आमचो आत्मो पातकान घालूंक नसो. आमचो आत्मो देवसराच्या हातान दिवंक नसो. आज एका निसा देव मान दिवच्या बदलाक कितल्या पटी संवसाराच्या काल्पनीक काणयेक मान दिवन आमी देवसराच्या बुलोवण्या प्रमाणे चला लावंगी. आज म्हज्या तुमकां आपोवन आसा. पुता तुज्या खातीर म्हज्या पुता जेजू क्रिस्ताक हांवें दिला. ताचे द्वारे तुवें सुटका आनी सडवण जावन घेवचे. द्वितीय नियमांत 7 वळी 9 वाचया परतून. तर सर्वेस परतुचो देव, तर सर्वेस परतुचो देव, खरोच देव म्हणून खरंच वळखून घे. देव म्हणून तू वळखून घे, वळखून घे. तो विश्वासी देव, तो विश्वासी देव. हांवें स्टार्टिंग सांगलें तो विश्वासी देव. तो तुका राखतलो देव. तुज्या दोळ्यांत दुकां पुसून काडतलो देव. तुका आरोन दवरतलो देव. ताचो विश्वासी मोग हर एक दीस तुका दाखयते आसा. त्या खातीर देव ना आमी कोण कांयच न्ही म्हज्या मोगाचे न्हू आमी ना. त्या खातीर आज बळवंत देवा थंय एक सर परतून वाचचे आमी. तर सर्वेस परतुचो देव, आ. खरोच देव म्हणून वळखून घे. आ. तो विश्वासी देव, तो विश्वासी देव ताचो मोग करतल्यांक ताचो मोग करतल्यांक आनी ताचे उपादेश आनी पाळटल्यांक ताचे उपादेश पाळटल्यांक तांच्या 1000 पिळगे ताच्या पर्यंत 1000 पिळगे पर्यंत आपलो थीर मोग दाखयता. तो थीर मोग दाखयता. थीर मोग दाखयता. एकडे म्हज्या मोगाचे न्हू गायनान त्या देवा अर्घा दिया. ताका स्तुती करया. ताका वाकणया. थीर मोग आमच्या जिवितांत दाखयतलो देव तो जावन आसा. तुझे सोमिया जिवीत स्वाडायता. उतर तुझे दुनिया जिवीत सुफळ करता. उतर तुझे सोमिया जिवीत स्वाडायता. उतर तुझे दुनिया जिवीत सुफळ करता. दैवीक तुझे उतर अद्रेगानाय करता. मोगाळ तुझे उतर भक्ती सदा पाळटा. दैवीक तुझे उतर अद्रेगानाय करता. मोगाळ तुझे उतर भक्ती सदा पाळटा. सासनाचो जीव दिवचे उतर भोमोगा.
सो जीव दिवचे उतर भुमोगाचे आत्मिकान बादोचे उतर सोम्या तुझे दैविक तुझे प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव डायना. हांव मुंबयच्यान उलयतां. म्हाका एक साक्ष दिवंक आसा. हांव आनी म्हज्यो घरा आसलेल्या वेळार आमचे घरचे सिलींग सकयल पडलें. आमी बसुल्लो जागो सोडून आमचे कुशीचे सगळ्या कडेन आमचें सिलींग पडलें. पूण देवान आमकां त्या वेळार राखलें. आमी हे मागणें 2 वर्सां जावन आयकती आसा आनी इल्ले दिसा जावन हांव वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करती आसा. आमच्या खातीर मागणें करच्या प्रकाश पदर आनी तेंच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमकां राखून हेल्ल्या ते धन्या जेजूक म्हज्या काळजांत आर्गां दिता. आर्गां तुका सोम्या, वंदन तुका सोम्या, स्तुती तुका सोम्या. हालेलुया, हालेलुया. Praise the Lord. I would like to share 2 testimonies. First testimony. From past 1 year, the company for which I was working was planning to shift its entire operations from Mumbai to Delhi. During the year, they were asking us to shift to Delhi. Since my child and my entire family live in Mumbai, it was not possible for me to relocate to Delhi. I was worried as there was no other job opportunity in Mumbai for the profile in which I work, and that I would end up being jobless. So I called Brother Prakash, and his team member gave me the word of God. Me and my family members kept repeating the verses. All glory to God. Today I am blessed with a new job and the same job profile for which I was looking for. Second testimony is on behalf of my dad. My dad had got skin allergy and we showed it to a dermatologist. After 2 to 3 visits, and even after change in medication and ointment, there was no improvement, and it was getting worse day by day. I sent a petition to Brother Prakash, and his team member gave us the word of God. We kept repeating the verse. In a week's time, the skin condition kept improving, and the allergy has healed to a great extent. All glory to God for His graces and blessings. I would like to thank Brother Prakash and his team for their prayers and intercession. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. बसून आमी जण इतली सांगात उसारया आनी ते सुमेची सगत आयचे दिसा आमी अनुभव करया. Isaiah chapter 45 verse 2 and 3. हांव तुझ्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्व समतोल करतलो. हांव काश्याच्या दाराची पूड करतलो आनी लोकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपित दिरवी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांवच सर्वेस्पर म्हूण तुका कळीत जातले. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांवच म्हूण तूं वळखतलोय. Isaiah chapter 43 verse 2. तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यारी हांव तुजे सुवे आसतलो. न्हंयेंतल्यान वेशी जाल्यारी त्यो तुका बुडोवच्यो ना. उज्यांतल्यान तूं चलशी जाल्यारी तूं लासून वेचो नाय. उज्याचो जिबो तुजे भस्म करचे ना. Numbers chapter 6 verse 24, 25, 26. सर्वेस्पर तुका आशीर्वाद दिव आनी तुका सांबाळू. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांकू आनी तुजी दया करू. सर्वेस्पर आपले मुखामळ तुका दाखोव आनी तुका शांती दिवं. प्रेज द लॉर्ड. ब्रदर प्रकाश, हांव म्हजी 2 टेस्टिमनी दिवंक आशेतां.
हांवें परतो 2 दिसां पयलें म्हज्या जिवे गुरवार ताका खावंक जायना, वोंकतालें, पोटान दूख आनी पुरो आहली, गॅस्ट्रीक आहलें. आतां इल्लें बरेंपण मेळून तें आतां इल्लें जेवता, वोंक इल्ली उणी जाल्या. दुसरी साक्ष म्हज्या भावाच्या तोंडान धवीं कांतां आहलीं, आतां इल्लीं उणी जाल्यांत. तशेंच म्हज्या पुताच्या फाटीर फोड आहले, तेय उणे जाल्यात. इतलें व्हडलें अजाप केल्या म्हज्या धन्या देवाक हांव अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाशक आनी तांच्या टिमाक आनी तांच्या कुटुंबादारांक बरी भलायकी मेळोन दी म्हणून देवा लागीं मागतां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. अर्गां तुका सोम्यान जेजू, होगलाप तुका सोम्यान जेजू, महिमा तुका सोम्यान जेजू, वंदन तुका सोम्यान जेजू. देव बरें करूं. I would like to give testimony for my son who has been distracted with various things, because of which he has gone astray in his studies. That's when I messaged Brother Prakash. The word of God given was repeated by me daily, and also I felt at peace and less worried by listening to the Divine Mercy service on YouTube channel. My family members and friends also prayed for him continuously. I was very anxious about his exam results. Finally, on Tuesday, his results were declared and he cleared all the papers. It was nothing short of a miracle for me. I sincerely thank Brother Prakash and team for continuously praying for us. God bless you all. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. जणेकले म्हज्या मोगाच्यानो आमचो हात आमी उक्ते दवरया. जाता जाल्यार मागया आज प्रत्येक तरां आज त्या देवाक तें एक सरवया. आज ताची सकत अनुभव करया. ताचो विस्वासी मोग आज आमी अनुभव करया. कित्याक सासणीक जिबिताची जर तो जावन आसा. मोगाळा बापा, आज कितल्या लोकांनी आमच्या लेगीत माग म्हणला, तांकां तुज्या मुखार सकाळी चड उबारता. ह्या लायनीर आज सगळो दिसी मागणें पळयतल्या ह्या भाव भयणीचे दयाळ दिश्टलाय. कोणाक आज इंटरव्यू वचूंक आसा, कोणाचे ब्लड टेस्ट आसा, जांफ्रो आज कोणी कश्टात आसा, दुकान आसात, रिणांत आसात, रीणकारी घरा येता म्हणला. सुम्या आज बापा आज मागता हांव प्रत्येक तरान. कितलो कश्टात आसा, कितली भुरगीं आज कश्टान आसात, कितली आज तरणाटे समस्येक सांपडलात, कोणी डेंगूच्या पिडेन आसात, मलेरिया वायरस, ताप, शेळ, आज कितले लोक उठोवंक जायना, तकली उखलोवंक जायना, कूड नित्राण जावन गेला. बापा कोण आयसीयूत आसा, व्हेंटिलेटर आसा, कॅन्सरां वळवळटात, हाय शुगर, हाय ब्लड प्रेशर. बापा ह्या जण एकलांचे ताका आयचो दीस जण एकलोसो नंदन जाल्लो जावं दी. हरीका वायटतावन राखून व्हर, सांबाळून व्हर. तुज्या भुरग्यांचे दयाळ दिश्ट लाय म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. म्हज्या मोगाचे न्हू विशेष मांडवळ जावन आसा. आमी आयकल्ल्या प्रमाणेच तुमकां कळीत आसा आमच्याच कुंदापुरांत कटकेरे कोटेश्वर इल्लेशे भितर कटकेरे म्हणल्यार सुवातेर म्हज्या मोगाचे न्हू 17, 18, 19, 17, 18, 19 बुधवार, ब्रेस्तार, शुक्रार ह्या 3 दिसां विशेष एक रितीर मांडून हाडला. सांजे 4 वरांतावन 8 वरां पर्यंत. म्हज्या मोगाचे न्हू येया व्हडा संख्या. पयलो दीस भुरग्यांचो दीस, दुसरो दीस पिड्यांचो दीस, तिसरो दीस कुटुंबाचो दीस म्हणटागी बुधवार, ब्रेस्तार, शुक्रार हे 3 दीस ह्यूज रितीर जावन आसा. सगळ्यांकी कुंदापूर वाराड्याच्या मात्र न्ही सगळ्यांकी वत्तायच्या. पण सांजे 4 तावन 8 वरां अर्घा वाकाणी, शिकोण, मिसाचें बलिदान, पवित्र सक्रामेंताचें विशेष आराधना ह्या 3 दिसां कार्मेल आश्रम तांचे जावन आसा. सोमेची वर्ती सगळ्यात सांगा एकामेकाक. तशेंच ब्रेस्तारा दनपरां 1 वरां तावन 6 वरां सक्रामेंत भायर दवरतली. 6:30 मीस, 7 तावन 9:15 वरां विशेष आराधना. ट्रान्सलेट कोंकणी, ट्रान्सलेट इंग्लीश. याजक आनी एंटायर टीम त्या सुवातेर चलोवन व्हरतले. देव तुमकां आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेनी भरूं दी. ह्या 3 दिसा कन्वेन्शनाक ब्रह्मावार, उडपी, इवन कुंदापूर खंय आसा तुमी येया. हे कुटाम जावन ह्या वर्साच्या पयल्या म्हयन्यांत आमी रितीर करया. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव ओलिव्हिया कारकोळतावन उलयतां. धन्या देवान म्हज्या जिणेंत केल्ल्या अजपांची साक्षी दिवंक आशेतां आनी ह्यो साक्ष दिवंक गळाय केल्ल्या खातीर धन्या देवा लागीं भोगसाणें मागतां. पयली साक्ष जावन आसा म्हजें लग्न खंयच्याय अडखळ जायनासतना बऱ्या रितीर जावचे खातीर डिवायन मर्सी टीमाक हांवें पिटिशन धाडिल्लें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लो
आनी हांवें त्यो मागण्या वेळार केदाळाय रिपीट करनासली. म्हजें काजार बऱ्या रितीन संपलें. म्हाका एक बऱ्यो संगाती आनी बरें कुटुंब धन्या देवान फावो केल्ल्या खातीर हांव काळजांतावन अर्गां दितां. दुसरी साक्ष अशी जावन आसा, हांव तेंच वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनासली. ताचे परिणाम जावन धन्या देवान म्हाका एक भलायके बरीत सोबीत बाळशें फावो केलां. सोम्या जेजून केल्ल्या इतल्या व्हडल्या आजापा पासत हांव आनी म्हजें कुटुंब ऋणी जावन आसा आनी मुखारी तोच जेजू क्रिस्त म्हज्या कुटुंबाक आनी बाळशाक राखतलो म्हूण बावडतान पातयेतां. आनी आमच्या खातीर कळनासतना मागणें करच्या डिवायन मर्सी टीम आनी ब्रदर प्रकाश आनी समेस्त धार्मीक भाव भयणींचो काळजांतावन उपकार बावडटां. आनी देव तांचे वयर विस्तार आशिर्वादां घालून दी म्हूण मागतां. थँक यू जीजस. लव यू जीजस. प्रेज यू जीजस. आलेलुया आलेलुया. म्हजें नांव विनेट. हांव कोडयाळतावन उलयतां. हांव म्हजी एक टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हज्या 7 म्हयन्याच्या बाळशाक कठीण ताप आयलो. तो ताप तकलेक सोडून तमीतीर ना जालें. हांवें ताका डॉक्टर कशें आपोवन व्हरतना डॉक्टरान 24 hours ऑब्जर्वेशनार दवरिचें एडमीट केलें. त्या दिसा रातीक बाळाक नुस्तो ताप आशिल्लो आनी ते वेळार म्हज्या फ्रेंडान म्हाका ब्रदर प्रकाशाच्या मागण्या वेळार मागता म्हूण सांगलें आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें हांव आनी आमी रिपीट करनासल्या. नेक्स्ट डे म्हज्या बाळाचो ताप कंप्लीट रावलो आनी तें आतां मस्त बरें आसा, हुशार आसा. इतले व्हडले अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. देवान म्हजेर सबार आशिर्वाद ओतल्यात. त्या हर एक आशिर्वादा खातीर हांव देवाक अर्गां भेटयतां. अर्गां तुका सुम्या जेजू, होगळाक तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या जेजू. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक यू जीजस. प्रेज यू जीजस. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव नवीन दोहा कातरतां उलयतां. हांव म्हजी 3 टेस्टमनी दिवंक आशेतां. हांव कुवेट काम जावन पाटी आयल्या उपरांत गांवांत काम नासतना आसुल्लो आनी म्हाका म्हज्या पयल्या कंपनींतावन पयशे मेळोवंक बाकी आशिल्ले आनी म्हजी धूव जर्मनी हायर स्टडीजाक वचूंक ट्राय करनाशिल्ली. हांवें ही म्हजी 3 पिटिशनां ब्रदर प्रकाशाक बरोवन धाडलीं. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडलें. हांव तें सकाळीं आनी सांजेर म्हज्या मागण्या वेळार रिपीट करनाशिल्लो. आजाप म्हणल्या वरी म्हाका म्हज्या पयल्या कंपनींतावन मेळूंक आशिल्ले पयशे मेळ्ळे. चिंतनांतल्या की बऱ्या सांबाळेचें काम देवान म्हाका फावो केलें आनी म्हजी धूव जर्मनी वचून पावल्या आनी तें थंय शिकून आसा. म्हाका मागल्ले उपकार फावो केल्ल्या म्हज्या धन्या देवाक अर्गां भेटयतां आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या सगळ्या टिमाक बरें मागतां. टेस्टमनी दिवंक गळाय केल्ल्याक धन्या देवा कडेन भोगसाणे मागतां. अर्गां बापा तुका, अर्गां जेजू तुका, अर्गां पवित आत्म्या. हांव कोडयाळतावन उलयतां. म्हजी 2 टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हजे काजार जावन 11 वर्सां जालीं. म्हाका 8 वर्सांचो एक चुरको भुरगो आसा. त्या वेळार प्रेग्नेंट आसतना म्हाका शुगर आशिल्ली. उपरांत ती गेली. थोड्या वर्सां आदीं तावन म्हाका शुगर आसा म्हूण कळ्ळें. म्हाका दुसरें भुरगें जायचें म्हूण मस्त आशा आसली. त्या देखून हांवें डॉक्टराक कन्सल्ट केलें. डॉक्टरान जाबेत म्हाका मस्त केअरफूल आसाचें म्हूण सांगलें. हांवें त्या वेळार ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांव तें रिपीट करनासली आनी सांजेर 3 वरांचें आराधन आयकतालें. सर्वांच्या मागण्यान हांव प्रेग्नेंट जावन आतां एका चेडवा भुरग्याक जल्म दिलो. म्हज्या डिलिव्हरी टायमार हे कॉम्प्लिकेशन जावन बेबीक NICUत 5 दीस दवरिचें पडलें. हांवें परतून ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांव तें रिपीट करनासलें. आतां हांव आनी म्हजे बेबी दोगांय बऱ्या भलायकेन आसा. जेजून म्हजेर केल्ल्या एद्या व्हड्या आजापा खातीर हांव जेजूक अर्गां भेटयतां. तशेंच म्हज्या आनीक टेस्टिमनी जावन आसा. म्हज्या बायेच्या पोटान दूख मस्त आशिल्ली. स्कॅनिंग करतना ताका फायब्रॉयड आसा म्हूण कळ्ळें आनी 3 वरांचें आराधन ताचे पासून मागून आसली. आतां स्कॅनिंग करतना ताचे फायब्रॉयड सगळे गुण जाल्यात. देवान आमचेर सबार आशिर्वाद ओतल्या. त्या देखून हांव जेजूक अर्गां भेटयतां. अर्गां तुका सुम्या जेजू, होगळाक तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या जेजू, आराधन तुका सुम्या जेजू. हालेलुया हालेलुया. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा.
Thank you, Jesus.